बिर्लाच्या रहिवाशांनी जुवारी नगरांत टॉर्मी कार्वल्स हांणी तांचे इमारतीचेर मोबायल टॉवर उबारला ताका खर विरोध केलो. ह्या टॉवराक लागून थंय रावतल्या लोकांचे भलायकीचेर वायट परिणाम जातलो अशें हांगच्या लोकांचे म्हणणे आसा. ह्या वाठारांत कितलोच लोक रावता, तांच्या घरांनी ल्हान भुरगींय आसात, तांचे भलायकीचेर परिणाम जातलो, ते खातीर आमकां हो टॉवर नाका अशें हांगाचे रहिवाशी कार्मो सौज हांणी सांगलें. तशेंच हे इमारतीचो धनी आपणाले इमारतीचे सांड उदक गटारांत सोडटा असो हे आरोप तांणी केलो. आमच्या घरांनी ल्हान ल्हान भुरगीं हाय हाली परवा तेंकांय दुयेंस वाडले जाल्यार दुयेंसां येयली जाल्यार ही आमकां जायना दुयेंसां काडपाक. ताका लागून आमकां टावर नाका, तेणें बंद करपाचो टावर उचल्यान तिका काणीचें टॉयलेटीचें उदक सोडटा. आयज कितली वर्सां जालीं कंप्लेंट केल्या लोगून तो आयकना, कंप्लेंट केल्या लोगून आपूण बंद करता म्हणटा आनी काणीचें टॉयलेटीचें उदक सोडटा. बारीक बारीक लोक आसा तो टॉयलेटीक टांकी मारता आनी टांकयेंत उदक सोडटा. पूण इतले येदी व्हडले बिल्डींगेचें उदक टॉयलेटीचें तो गटारांत सोडटा. आपूण हांगाचो थळावो पंच वांगडी ह्या नात्यान इमारतीच्या धनियाक विचारपाक गेलो तेन्ना तो आपणाल्या आंगार आयलो आनी आपणाक धुकल्लो अशी कागाळ सतीश पडवळकार हांणी केली. हाचे आदीं ह्या वाठारांत आनीक एक टॉवर उबारिल्लो, ताकाय गांवच्या लोकांनी विरोध केल्लो. तसोच हो टॉवर गांवकाऱ्यांक नाका अशें ताणें सांगलें. कारवाल्ले आपणाली सगळीं कामां रातचीं करता असो आरोप आनीक एक थळावो सावयो आंध्राद हांणी केलो. टॉमी कारवालो इलिगल हांगा टावर ओपन करपाक लागला जिओचो. रातचो 12 उठून तो रोड खणून घेवन केबल वायरींग घेता आनी तो कनेक्ट करून घेवन आयज तरी टावर ओपन केला हांगा. सगळो गांवचो लोक हे टावराक अपोज करपाक लागला, पूण आमकां हे गांवांत टावर नाका. पयलीं टावर हांगा चालू आशिल्लो, पूण ताकाय गांवच्या लोकांनी अपोज करून बंद उडयला आनी हो आतां परतून हांगा टावर ओपन करपाक लागला. आमी सगळे गांवचे लोक एकट्यान जाला आनी हे आमकां हांगा गांवांत टावर नाका सगळ्यांक. तो हिंगा सगळे बिल्डींगेचे टॉयलेटीचे उदक सोडटा रातचे 12 तेगे सगळे काम करप रातचे. रोड म्हणल्यार रोड ताणें क्रॉसींग केला रातचें करप, टावर बसयलो रातचें काम सगळें. पडवळकार हे पंच आसल्यार लेगीत तांकां पंचायती कायद्या खाला आपणाक जाप विचारपाचो हक्क ना. आपणाक पंचायतीन जीं पत्रां बरयल्लीं ताची आपणें जाप दिल्या, तरी जरी कोणाक हरकत आसा जाल्यार तांणी संबंधीत अधिकाऱ्यां लागीं कागाळ करची. कायदो हातांत घेवपाचो तांकां हक्क ना अशें इमारतीचे धनी टॉमी कारवाल हांणी सांगलें. ही एज इफ ही कॉल्स हिमसेल्फ ए पंच, he has no authority under the Panchayat Raj Act. He is just an ordinary citizen like anybody else. If he has any authority, he should do it in writing. If those people have lodged a complaint before him, it is for them to write to me. Whatever has been written to me, I have replied back to them. So the question is, they can't take law into their hands. My simple thing is that whatever grievance you have as an individual, as a citizen, you take it before the authority. The law authorities will look into it. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार, वास्को.